Sorvesporaco porvut, sordongra porosvorto, sorvesporace mundir, soglia porosun svorte, devacha dongratsoruya, tacha mundiran sumuya. ऐसा मी मागणें करूया रॉड्रिक्स फॅमिली मेंबरांच्या बरी भलायके खातीर तेचपरी एस्टेवन फेर्नांडीस हाची बरी भलायके खातीर तेचपरी मान दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक मान दितात अपोस्टलशिप ऑफ प्रेयर ग्रुप. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळजांतान दूख दडतेल्यांक मोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करतां, आम्ही तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटां. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा देवाचे शेल्ये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सटपदवेदारा सासणाच्या देवा मनशांक मोगसणे दिवन परतून तांकां तुजे विंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान तुवें मनशां कडेन नवो कोरार स्थापलोय. ह्या कोराराचो पास परबीन समारंभ करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी बावडतान वळखतांव आनी भक्तीन समारंभतांव. तेंच आमचे जिणयेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबाक करपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
दोन दोताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू आनी सुवांव लोकां लागीं उलयताच आसतना याज्ञीक आनी देव मंदिराचे कारभारी आनी सादुकी तांचेशी आयले. हे दोन दूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्यान सगळीं पुनर्जीवन जातलीं म्हूण ते परगट्टाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यान तांकां बंदखणींत दवरले. पूण तांचें उतर आयकलेल्यांतल्यान जायतीं जाणां सोत मानले आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5,000 जाली. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी, जाणटे आनी शास्त्री, परम याज्ञीक आनस आनी कायफास, जुवांव आलेक्सांद्र आनी परम याज्ञीकाच्या कुटुंबांतलीं सगळीं जेरुसलेमाक सोमलीं. दोन दुतांक मोदें उबें करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन व कोणाच्या नांवान तुमी हें केलें? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हळें, परजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेमोंताताय आमी एक दोयाळ कोडणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात. तो सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायेलाच्या आख्खे परजेक आमी कोडीत कोत्ता. तुमी खुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केल्ल्या नासरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरें म्हळ्यार ताका देवान कोनशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबाक हाडा देवान मनशांक दिवंक ना. देवाचें उतर हें, साबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. आनी एक फावट जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. इस्रायेलाच्या पुतांदुवांनी म्हणचे ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचे ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. साबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. साबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या उपरांत टायबेरियासाच्या दर्याशी जेजू दिश्टी पडलो. हे परीं तो दिश्टी पडलो. सिमोन पेद्रू, जोवळो म्हणलो तोमास, गालिलियांतला कानाचो नाथानियल, जेबेदेवाचे पूत आनी ताच्या शिसां मोडले आनीक दोग एकठांय जाले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली मारूंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी ओड्यांत सोडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हणून शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हळें, इश्टानो, मासली कितें तरी पडल्या मूं? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जाली. जेजू मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हळें, तो सोमी म्हूण आयकून सिमोन पेद्रून आपलें आंगलें पेंटाक बांदलें, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें. आनी ताणें दर्यान उडकी मारली. पूण मासलेन भरलेली रांपोण थोडी येर शीस आयले. ते थोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळेर पावले तेन्ना
तांणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशाच्या उदकांत दवरलेली मासली. जेसून तांकां म्हळें, तुमी आतां धरल्या तांतली थोडी मासली हांगा हाडात. ओड्यात चडून सिमांव पेद्रून रांपोण वेळेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलेली आसली आनी इतल्यो व्हड मासल्यो आसतनाय रांपोण पिंसली ना. जेसून तांकां म्हळें, नास्त्याक या. तूं कोण काय म्हूण वा विचारूंक नास्त्याक बसलेल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणो आसले. तेन्ना जेसून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासलीय दिली. मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन जाल्या उपरांत जेसू सिसांक दिश्टी पडलो. ती ही तिसरी पावट. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पेद्रू आनी सुवांव एक बरी कोरणी करतात. तोरी आसतना ज्यू देवांचे वडील तांकां बोणकुणीन घालतात. बऱ्या कोरण्यांक लागून कोश्ट सोंसूंक पडटा. आनी दुसरें आमी पळयता, पेद्रू आनी सुवांव पोरशेच्या फुडाऱ्यांक सांगता की सोडवण फकत जेसूच वरवीं मेळटा म्हणून तांकां सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेसूच्या उतरान शिसांक भरपूर मासली मेळटा. जेसूच्या सांगाता, जेसूचे पदवेन आमकां जायतें बरेंपण मेळटा. आमी त्या पासत जेसूचें उतर आयकुया, कित्याक जेसूचें उतर आयकल्यार आनी पाळल्यार आमचोच फायदो जाता. जेसूच्या उतराक सदांच कान दिवंक आनी पाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा पास्कांचो गुडसो बरोवन हीं दाणां हाडून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं बदलून सगळ्यांहून बरतें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या बाबार्थान सोत मानता. हें पवित्र देणें घेणें संपूर्णायेन सफल कर आनी संवसाराच्या वंडावण्यांक पाठ करून सर्गेच्या अंतरेकांनी आमचीं काळजां लासूं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत सोदकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबेशान आमी करची कित्याक जेजूस जालो आमच्या पासकांची बोली तोच तो दुरोग निरोपाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मोडून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोड दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उदो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पळय जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Martaco good por gotuya Jesu melo Jesu জীবন সালা Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑजवर्ल्ड आमच्या गौडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवाद मारिये देवाची माये सांगाती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन दंडता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोर भंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां वार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां वार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानो त्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचेर जोड्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोक मानतां सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो भोयसांवक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावोंक ये देवसाता मनशाचे खान लिपलोलो उंड्या रुपान ताणे वाडले बुकेल्यांक पियोंक दिले तानेल्यांक परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रचनेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओटमीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली तो दोयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
सोड पदवेदारा सासणाच्या देवा तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय देखून आमी तुका आर्गां दिता सांत आन समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं जशें मेंढराचें रगत इस्रायलाच्या घोडाव्याच्या दारांचेर आसली तीं घरां तुवें राखलीं तेच परी ह्या समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ ती तुजी खुशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं ह्या आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वोत्पेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव मोहिमा सासनां बापान आमची दया केली मेल्ल्याचे सुख जीवन केलो ताचे वरवीं आमकां ताणें नवो देवीक जल्म दिलो जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव मोहिमा सासनांक मोगल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों आमेन.